Guys, welcome back again on my channel Jason Max. राधे राधे. आफ्टर लॉंग टाइम भरपूर दिसांनी या भरपूर म्हयन्यांनी आनी रिजनूय बी नाशिल्लें तेका हांव व्हिडियो बीन अपलोड करनाशिल्लो कित्याक कशें आसा थोडे ऑफेंड जाताले आनी म्हाका कशें आशिल्लें म्हाज्या करियरार फोकस करपा आशिल्लो सो हांव व्हिडियो अपलोड करनाशिल्लो पूण कशें आसा सगळ्यांक खबर आहा बायपोल इलेक्शन इन फोंडा कित्याक मिस्टर रवी नायक गॉट एक्सपायर्ड तेजी डेथ जाली म्हणून इलेक्शन ठरलें आनी मागीर तेजेर कोर्ट केस ते इलेक्शन ठरलेलें ते तारखेक रद्द जालें अशें कितें कितें भरपूर जालें सो म्हाका दिसता गोंयची BJP आहा पळय ती भिता म्हणून तें इलेक्शन खंय तर रद्द जालें कित्याक जे केस घालपी मनीस आहा पळय तेच BJPचे आसतले आनी फायट करपी मनीस आसा पळय लॉ एंड ऑर्डर ते BJPचे आसा कित्याक सेंट्रलाक BJPच आहा न्ही आनी कशें पॉलिटिकल जे कोण आसता पळय पॉलिटिकल म्हणल्यार हांव एवरी वनाक इन्क्लूड करता इन्क्लुडींग CM एंड एवरीवेन ते स्टेटमेंट करता आनी विसरता तेणी सांगलेलें रस्त्यार खड्डे दिसपाना सो तुमकां दिसता रस्त्यार खड्डे कितले आहा ते आनी आतां गोंयान कशी गरमी जाता तिवूय तुमकां अंडरस्टँड जाता आनी मेन रिजन हांव जे म्हाजे पास्ट व्हिडियोन उलयतालो पळय की जशी झाडां कट केली आनी झाडां ना जाल्यार अरेबियन सी म्हटल्यार आमचे जे सगळ्यांत लागीं जो आसा पळय दर्यो तेजे गरम वारें आहा पळय ते ब्लॉक करपाक कोण आमचे गार्ड ना म्हटल्यार झाडां गार्ड आशिल्ले सो आमकां गरमी एक्सपिरियन्स जाता आनी गोंयान अशी पयलू गरमी जायनाशिल्ली रिजन गोंयान पयलू ग्रिनरी आशिल्ली मागीर तो विश्वजीत राणे म्हणटा पळय हे सेक्शन आनी ते सेक्शन A B करून तो आमचो गोंय अर्दो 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 करून 70 विकपा उठलेलो आहा पळय आनी 70 अशें न्ही पेडण्यां हें तें ऑलरेडी विकलेलें आसा फक्त ती आमकां न्यूज पावना कित्याक तो ओनर आसता पळय तो खंय तरी गांवकार आसता खंय तरी मूळ गोंयकार आसता खंय तरी एस्ट्रोप्रोटोलायट्स म्हणटा पळय ते आसता सो तो विकता आपली जागा कित्याक ताका पयशांची गरज आसता आनी ताका ती पयशांची गरज कित्याक येता ते पॉलिटिशन्स आसता पळय ते ताका खंयचे तरी नशेर या खंयचे तरी त्रासान घालता आनी मागीर ते सिच्युएशन क्रिएट करता आनी मागीर आमी धर्माच्या फुटान या खंयचो दल या वॉटेवर थिंग्स हांव एक हिंदू आहा आनी हिंदुत्वान भरपूर मानता आनी म्हाजो धर्म म्हाका हेच शिकयता की मनीसपण पयलू येता मागीर देव येता सो हांव केन्नाच खंयच्या मनशाक या खंयच्या लायफाक या खंयच्या इन्सेक्टाक जे देवान क्रिएट केल्ले आसा पळय ताका हांव जज करचे पयलू देवाक अंडरस्टँड करता सो म्हाज्या खातीर सदांच मनीसपण पयलू येता कित्याक मनीसपण पयलू पावता आनी मागीर देव पावता हें आमकां सगळ्यांक अंडरस्टँड करचें आतां हांव कसो आवट ऑफ द बॉक्स आवट ऑफ द रिलीजन हें तें उलयतां पूण तरी पूण म्हाका अशें तुमकां सांगपा आसा की पॉलिटिशन्स आसता पळय तेच तुमच्या त्रासाचो मेन रिजन आसा सो आमी केन्ना केन्ना कशें बायपोल इलेक्शन आसूं या जनरल असेंब्ली इलेक्शन आसूं जेन्ना एक MP जेन्ना एक लायक आमच्या असेंब्लीचो MLA जेन्ना लेजिस्लेटीव असेंब्लीचो MLA इलेक्ट जावन येता जेन्ना आमकां डिसिजन आमचे परफेक्ट करूंक जाय आनी परफेक्ट डिसिजन दवरूंक जाय तो नवो फेस आसलो म्हणून तेजेर विश्वास करप या ना विश्वास करप ते तेज्या कामाचेर आमी जज करूंक जाय चान्स दिवंक जाय नव्या भुरग्यांक अशें म्हाका दिसता आनी जिंका कोणाक समजला पळय तेणे प्लीज हांव सांगता तुमकां की म्हाजो व्हिडियो जाता तितलो शेअर करा आनी जर तुमकां समजना जाल्यार म्हाका क्वेश्चन करा इन कमेंट सेक्शन हें म्हाजी तुमचे कडेन मागणी आसा आनी ही पास्टानूय मागणी आशिल्ली जेन्ना क्वेश्चन कमी जाले जेन्ना लायक रिस्पॉन्स कमी जालो तेन्ना हांवें व्हिडियो अपलोड करपाचें बंद केलें हें रिजन एक्चुअल आशिल्लें सो थँक्यू फॉर वॉचिंग राधे राधे